हांव पास्टाक वचना आनी फ्युचराक वचना. आय लिव इन प्रेझेंट. आज कितें आसा ताजेर हांव उलयतां, ताजेर हांव काम करतां. ज्या ज्या माथ्यार दामबाबाचो हात तो मडगांवां जैतिवंत जाता, जाचेर मडगांवकाराचो आशिर्वाद तो मडगांवां जैतिवंत जाता. हांव 1994 पयले खेपेक निवडणूक जिखिलो, जी दामबाबाच्या आशिर्वादान आनी मडगांवकाराच्या पाठिंब्यान. कला अकादेमी इज एन आयकॉनीक स्ट्रक्चर अशें हांव मानतां. चार्ल्स कुरया हो म्हजो बरो आमी. म्हज्या विनंतीक लागून त्या वेळाचेर तो आयलो. तो नॉर्मली इतलो बिजी मनीस. तेन्ना ताणें रिजनल प्लॅन करपाची जबाबदारी जेन्ना हांवें ताचेर दिली तेन्ना तो हांव ताका 2-3 खेपे ताका बॉम्बे वचून मेळ्ळो आनी तो म्हणपाक तुजे कन्सिस्टन्सी पळोवन आपूण एक्सेप्ट करता. आपल्याक खरेंच दिसलें की यू हॅव गॉट द इंट्रस्ट ऑफ गोवा एट द हार्ट. आपूण एका कंडिशनाचेर येता, आपल्याचेर कसलेंच प्रेशर येवपाक जायना कित्याय खातीर. प्रेशर आयलें जाल्यार आय वील रिजायन एंड गो. आनी आयलो आनी ताणें कॉन्ट्रिब्युशन दिलें फॉर प्रिपेरिंग ए रिजनल प्लॅन. नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. आयज आमच्या बरोबर भासाभास करपा खातीर आसात नव्यानूच मंत्रिमंडळान जांकां स्थान मेळ्ळां आनी PWD बिल्डिंग्स आनी रोड तशेंच कॅप्टन ऑफ पोर्ट ही खाती जांकां मेळ्ळ्यात अशे मडगांवचे आमदार आनी आतां विद्यमान नवनिर्वाचित मंत्री आदले मुख्यमंत्री अशे दिगंबर कामत सर. सर तुमकां येवकार. नमस्कार. जशें हांवें म्हटलें की आतांच तुमी मंत्रिमंडळान समावेश तुमचो जालो. 1.5 वर्स आतां फुडलें लागीं लागीं उरलां. सगळ्यात पयलीं म्हाका विचारपाक जाय की कितें प्रायोरिटी ह्या कमी वेळा भितर तुमी सेट बीन केल्या काय म्हणून? ना, हांवें वचून तश्यो प्रायोरिटीज कांय सेट करूं ना. हांवें PWDच्या चीफ इंजिनियरा कडल्यान सगळे डिटेल्स मागयल्या. बेजिकली म्हाका ताका सांगलां हांवें खंयचे रस्ते फस्ट आसात, खंयचे रस्ते इमिजिएट रिपेर करपाक जाय, खंयच्या रस्त्याचेर चड पॉट होल्स आसा. हाजो सगळो रिपोर्ट म्हाका भोवदा सोमार पर्यंत येतलो. डिविजन वायज येतलो. ताजे नंतर हांव इमिजिएटली बसून डिसिजन घेवन कशा पद्दतीन हे रस्ते बरे करप हाजेर काम चालू करतलो. सर तुमी पयलीं 5 वर्सां गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री म्हणून पद सांबाळ्ळां. पूर्ण टर्म तुमी पुराय केली आनी आतां मंत्री म्हणून. सो मुख्यमंत्री ते मंत्री हे जे हो जो प्रवास आसा पळय म्हणजे हेड ऑफ द स्टेट म्हणून काम करप आनी आतां कोणा हाती सकयल काम करप हाजें कितें एक वेगळो एक हें आसता, अनुभव आसता? म्हाका कांय व्हडलोसो फरक पडना, कारण हांव बेजिकली लोकांची सेवा करपा खातीर, लोकां खातीर काम करपा खातीर देवान एक म्हाका संदी दिली लोकांची सेवा आनी नेटान करपा खातीर. तें करप हें म्हजें सामकें प्राथमीक काम अशें हांव मानतां. डॉक्टर प्रमोद सावंतान एक म्हाका ऑपॉर्च्युनिटी दिली, म्हजेर विश्वास दाखयला, PWD सारकें पोर्टफोलियो म्हाका दिला, तेन्ना ताका जस्टीस दिवप हें म्हजें सामकें प्राथमीक नेसेसिटी अशें हांव मानतां. आनी त्या हातूंतल्यान हांवें काम करपाक कॉमेर्सय केलो. PWDच कित्याक तुमी मागणी केल्ली काय तें ऑटोमॅटीक? ना, हांव मागणी केन्ना तसली मागणी हांव केन्ना करना, कोणा कडेनच करना. सर तुमच्या बाबतीन आमी जेन्ना उलयता तेन्ना खूब अशे एपिसोड्स आमी पळयतात जे जाल्यात. सो म्हाका दिसता की आयज तुमी ताचेर खुलेपणान आमच्या वांगडा उलयतले. एक म्हणजे तुमचो जेन्ना मंत्रिमंडळान समावेश जालो वेगवेगळ्यो चर्चा सुरू जाल्यो की दिगंबर कामत अशे व्यक्तिमत्व जांचेर BJPन तांच्या वांगडा झूज मारली, तांचे सरकार आसतना लढाय मारली आनी आयज BJP तांकां वेलकम करता. सो खंय तरी किंवा मंत्रिमंडळान स्थान दिता. सो जे जुने जाणटे मूळ कार्यकर्ते भाजपाचे बी तांच्या भितर नाराजीचो सूर पातळ्ळो. ती सगळी हिस्ट्री, हांव त्या हिस्ट्री भितर वचना. हांव पास्टाक वचना आनी फ्युचराक वचना. आय लिव इन प्रेझेंट. आज कितें आसा ताजेर हांव उलयतां, ताजेर हांव काम करतां. म्हाका फाटलें कितें जालें तेंय घेवन बसपाचें ना, मुखार कितें जातलें तेंय घेवन बसपाचें ना. टुडे प्रेझेंटली हांव कितें आसा त्या कामाक जस्टीस दिवप, तें काम मुखार व्हरप हें म्हजें कर्तव्य. सो ह्याचेर तुमी कांयच भाश्य म्हाका वेळय ना ताजेर उलोवपाक. ओके. सो सर आतां तुमी जेन्ना मंत्री म्हणून समावेश जाला, आतां मडगांवा भितर एक मडगांवचे आमी जर उलयले जायत जाल्यार मडगांवा भितर वेगळें राजकारण सुरू जालां. विजय सरदेसाय हांणी थंय एंट्री मारली. म्हाका कांय फरक पडना कोण खंय एंट्री मारता, कितें करता हाजेर म्हजें केन्नाच कसलें आक्षेप नासता. हांव मानतां राजकारणांत सगळ्या लोकांक रायट आसा इलेक्शनाक उबो रावपाचो. कोणाक जाय लोकशाहीत ताणें तो इलेक्शनाक उबो रावपाक शकता. कोण कोणाक आडावपाक शकना. अल्टिमेट डिसिजन ही जनता घेता, प्रजा घेता. ताजेर म्हजो पूर्णपणे विश्वास. सो तुमकां अशें दिसना की कांयच भंय ना, कोणेय लोकशाही भितर कोणेय आपल्या अगेन्स्ट उबो रावचो, कोणेय वेंचणूक लडोवची, आपलें काम पळोवन लोक तुमकां जे कितें आहा तो निर्णय घेतले.
सारकें. सो एका टायमार सर तुमचे एक खास मित्र आशिल्ले दत्ता नायक, तांचो चलो आयज मडगांवा भितर आक्रमकपणे काम करता आनी तो तुमचेर मोठ्या प्रमाणात टिका करता. म्हाका टिकेचो म्हजेर परिणाम जायना, म्हजेर शून्य परिणाम टिकेचो. हांव म्हज्या मार्गान वता, हांव म्हजें काम करता, हांव लोकांक आन्सरेबल आहा, लोकांक जाय तें काम कशे पद्दतीन बेगीन करप, तांकां कशी रिलीफ मेळप ही म्हजी प्रायोरिटी आहा. दुसरो कितें म्हजेर उलयता, दुसरो कितें टिका करता तें हांव विचार सुद्दां करना, तें पळोवपाकय वचना. बट ताचो कांयच फरक पडचो ना म्हणटा. म्हाका कांयच फरक पडना. तुम्ही सामके कॉन्फिडंट आहात, तुमच्या लोकांचेर तुमचो विश्वास आसा. हो कॉन्फिडन्स तुमकां सर म्हणजे कसो बिल्ड जालो किंवा हाचे फाटलें कितें? मडगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी दामबाबाची कॉन्स्टिट्युएन्सी. ज्या ज्या माथ्यार दामबाबाचो हात तो मडगांवां जैतिवंत जाता, जाचेर मडगांवकाराचो आशिर्वाद तो मडगांवां जैतिवंत जाता. हांव 1994 पयले खेपेक निवडणूक जिखिलो, जी दामबाबाच्या आशिर्वादान आनी मडगांवकाराच्या पाठिंब्यान. तो आशिर्वाद, दामबाबाचो हात आनी मडगांवकाराचो आशिर्वाद आज पर्यंत म्हज्या बरोबर आसा आनी ताका लागून हांव मडगांव शहरांत उबो आसा अशें हांव मानता. सो कोणाक तुमी प्रत्युत्तर बी करपाच्या तयारेन अजिबात ना, कोणें जाय तें उलोव, म्हाका फरक पडना. आनी अशेंच तुमचे फुडें राजकीय वाटचाल चालू आसता. तुम्ही काँग्रेसी भितर जेन्ना मुख्यमंत्री जाले, अचानक तुमचे अशें हें जालें, कोणाचेच तकलेन नाशिल्लें की तुमी मुख्यमंत्री जातले म्हणून. बट अजून सुद्धा लोक म्हणटा की तेन्ना तुमची एक टॅगलायन आशिल्ली की आम आदमी ह्या मनशाचो आपूण मुख्यमंत्री. कोणें आम आदमी म्हणून तुमी तेन्ना एक पयलेच फावट तुमी सांगिल्लें की सामान्यांतलो सामान्य मनीस म्हाका अप्रोच जावपाक शकता. सो तेन्ना जेन्ना तुमी मुख्यमंत्री जाले ताचें श्रेय तुमी कोणाक दितले? नाही, हांव बेसिकली श्रेय हांव तेन्ना स्वप्नांत सुद्दां चिंतून आशिल्लें हांव मुख्यमंत्री जातलो. देवान म्हजी नशिबां मुख्यमंत्री पद बरयल्लें, हांव मुख्यमंत्री जालो. ह्या खेपेक आनी हांवें तशें म्हणलें की सामान्य मनीस म्हाका अप्रोच करपाक सोदता. म्हज्या घरा कडेन खंयचोय मनीस खंयच्या टायमाचेर येवपाक सोदता. म्हजें दार सकाळ फुडें 7 उगडटा, तें उगडें आसता. एक्सेसिबिलिटी हॅज बीन माय स्ट्रॉंग पॉयंट रायट फ्रॉम बिगिनींग, which even today accessibility has been my strong point. So थंय हांव कसोच कमी पडपाक दिना. कितलेय त्रास पडले जाता म्हाका, पण हांव एक्सेसिबिलिटी म्हजी स्ट्रॉंग. फोन केलो जाल्यार हांव फोन घेता, हांव रिप्लाय करता, कॉल बॅक करता. ही म्हजी स्टायल गेल्ली 32 वर्सां चालू आसा. ती स्टायल हांवें तशी दवरल्या. म्हजो नंबरय तोच आसा, नंबरय बदलूना. तुमीच फोन घेता, फोन केल्यार हांव चडशे अनल्याक मिटिंगे आसलो जाल्यार PS फोन करून फोन सांगता, आपूण मागीर म्हाका लावन दिता. हांव म्हज्या हातांत चडसो फोन आसता तेन्ना हांवूच घेता. सर एक अशी चर्चा सुरू आशिल्ली जेन्ना तुम्ही मंत्रिमंडळान येता तेन्ना जातलो समावेश पण मातसो कळाव जातलो, परत फुडें वताले अशें. तेन्ना एक सूर राजकीय विश्लेशक म्हणा, पत्रकार म्हणा किंवा जेंका राजकारणा भितर रुची आसा, रस आसा, ते अशें म्हणटाले की प्रमोद सावंत, दिगंबर कामत हांकां मंत्रिमंडळान घेवपाक सोदिना. कित्याक तर खंय तरी प्रमोद सावंत अशें चिंतता आसतलो की आपल्याक खंय तरी फाल्यां पर्याय आपुणूच तयार करीत काय. कारण 5 वर्सां तुम्ही मुख्यमंत्रीपद सांबाळ्ळा यशस्वीपणान. पयलीं तुम्ही भाजपाचे आमदार म्हणून निवडून आयिल्ले. सो तुमचो तसो संघाकडे लागींचो हें आसा, परिचय आसा, दिल्लीच्या नेतृत्वा कडेन आसा. तुमकां हाचेर तुमचें विश्लेशण कितें? ना, जितलो म्हजो दिल्लीच्या लिडर्सां कडेन कॉन्टॅक्ट आसा किंवा संघा कडेन परिचय, तितलोच हांव डॉक्टर प्रमोद सावंताक लागींच्यान वळखता आनी प्रमोद सावंताक म्हजें नेचरय खबर आहा. इनफॅक्ट तो सभापती आसतना हांव आमदार आशिल्लो आनी मागीर मुख्यमंत्री जातकीर ताणें म्हाका लागींच्यान पळयला. आनी हांव म्हणटा की म्हाका प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, अमित शाह, JP नड्डा, BL संतोष हांच्या लेवलाचेर एक म्हाका ठरलें की म्हाका मंत्रिमंडळांत जागा दिवची. डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी दामू नायक आनी तांकां तांच्या सहकार्यान सगळ्याच्या हांव मंत्री जालो. हांव पयलीं म्हणजे तांकां काजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा की तांणी एक म्हाका संदी मेळ्ळी. हांव मानता की म्हाका संदी मेळ्ळ्या, ज्या संदेचें हांव आनी म्हज्या नेटान काम करून लोकां खातीर काम करप अशें म्हजें म्हणणें. म्हणजे आज हांव पर्वरी गेलो. आज पर्वरी वचून हांव रोडाचें इन्स्पेक्शन केलें रोहन खावट्या बरोबर. रोहन खावटो म्हणपाक आज मातसो पर्वरी यो. पयर हांव हांगा गेलो मोविनाले कॉन्स्टिट्युएन्सी एअरपोर्ट रोडाचेर गेलो. बरोबर. आज सांजचो मागीर केदाराच्या कॉन्स्टिट्युएन्सींत गेलो, शाळीगांव. सो बेजीक हेतू कितें की एक मेसेज दिवपाक लोकांक, बाबा पळय आमी गव्हर्मेंट इज सिरियस. आनी गव्हर्मेंट इज सिरियस म्हणटा आसतना हांव बेश्टाच व्हिजीट केलो आनी आयलो अशें ना. हांवें टायम बाउंड प्रोग्राम तांकां दिल्या आनी हांव म्हणलां परतो हांव मॉनिटर करतलो, म्हाका रिजल्ट जाय. हांवें इंजिनियराक सांगलां. बट हेच तुमचो एक्टिवनेस वो तुमचो लोकांकडे किंवा प्रशासन तुमकां जो अनुभव आसा हाचो खंय तरी भंय किंवा मनान एक हें जातात न्ही ते. अरे बाबा मन साफ आसलें, मन क्लियर आसलें. आतां हांव
डॉक्टर प्रमोद सावंत तुका हांवें सांगलें की म्हाका इतल्या लागींच्यान वळखता हम्म. आनी म्हाका तो जाणा, म्हजो स्वभावूय ताका नेचरूय खबर आसा, बरोबर. ताका लागून म्हाका तशें कांय प्रॉब्लेम केन्नाच जालें ना आनी जावपाचें ना. ना हें विचारपाचें कारण म्हणजे तुमच्या मंत्रिमंडळान जे मंत्री आशिल्ले ते अर्दे अदीक हांगाय आसा, सो तो एक तशें कांय तथ्य ना तसो कांय फरक पडना, तसो कांय फरक पडना. आनी अशी इनसेक्युरिटी जावपाची ना, इनसेक्युरिटी जावपाचो प्रश्नच ना. हय. ओके. सर, तुम्ही आता उलयतना खूब फावट देवाचो उल्लेख केलो आनी आमकां सगळ्यांक खबर आसा की तुमी पयलींच्यान देवभक्त, म्हणजे अशेंच न्ही की तुमी मस्जिदूनय वयता, तुमी चर्चीनूय वयता. म्हाका एकट्यान कोणे तरी सांगिल्लें की तुमी मुंबय गेले काय जो दर्गा आसा त्या दर्ग्याचो जो पीर जो कोण आसता तो सुद्दां सर तुमकां वळखता खंय. थंय गेलो ताणें सांगलें की तुमकां आपूण वळखता म्हणून. सो अशे सर्व धर्म मानून तुमी देवाक मानता. बट एक एपिसोड तुमच्या बाबतीत जो जालो, जे तुम्ही सांगिल्लें उत्स्फूर्तपणे सांगिल्लें की आपूण देवाक विचारलें आनी आपूण निर्णय घेतलो म्हणून, ताचो एक वेगळ्या तरेचो अर्थ आयज लोकां मदीं लागला. अशें म्हणटात की देवाचो मनीस अशें म्हणून तुमकां संज्ञा दितात. म्हाका ताजोय फरक पडना. म्हाका लागून लोकांच्या तोंडांतल्यान देवाचें नांव येता. आय फील हॅपी की खूब जाण देवाचो मनीस म्हणटा म्हाका. तेन्ना म्हाकाय बरें दिसता की बाबा नास्तीक आशिल्ले लोक सुद्दां देवाचें नांव घेवपाक लागले किंवा देवाची याद करतात. म्हजी देवावेली श्रद्धा ही अटळ आसा. ती कोण कसल्याच हातून ती बदलपाक शकना. जे म्हज्या ल्हानपणांत संस्कार जाल्ले, आवयन जे म्हज्या ल्हानपणांत संस्कार केल्ले, ताका लागून देवाचे बद्दल जी म्हजी आस्था आशिल्ली की देवाचे बद्दल जे म्हजे एक विश्वास दवरपाची प्रक्रिया आशिल्ली, ती प्रक्रिया कशीच हालपाक शकना. बट हाचो केन्ना मनस्ताप बीन जायना रे? आपले लोक ते सोशल मिडियाचेर येता मीम्स. म्हाका ताजो व्हडलोसो परिणाम म्हजेर परिणाम एब्सोल्युटली जायना. समहाव ऑर अदर म्हाका एक हांव म्हणना की आतां परत मागीर तूं देवाचो मनीस म्हणटा, म्हाका देवाचें एक गिफ्ट आसा. म्हाका देवान सस्टेन करपाक शिकयला. ताका लागून हांव रिएक्ट जायना. हांव इमिजिएटली कोणाक कितें म्हणलें, म्हणजे कोणें म्हाका क्रिटिसायज केलो, ताका हांवें कितें परत कितें म्हटलें, असलें म्हज्या तोंडांतल्यान केन्ना शब्द येना. सो टू दॅट एक्सटेंट आय एम सॅटिस्फायड. आनी अशें केन्नाय कितें करपाक गेलो जाल्यार म्हाका कोण तरी येवन आडयता. तो म्हणटा ना तूं हें करनाका, हें तुजें काम न्ही, अशें एक म्हाका भितरल्यान फिलींग येता. सो राग आयल्यार सुद्दां हांव करपाक शकना तें. अशें जाता. तुम्ही जेन्ना आमी पळयता राजकारणा भितर तुमच्या बरोबर बाकीचे लिडर आयिल्ले, म्हणजे पक्षांतर जाल्ले, बाकीच्यांनी खूब बोवाळ मारलो, सरकाराच्या अगेन्स्ट कितें कितें उलयलें, पूण तुमी केन्नाच एक शब्दान भितर कांयच टिका कोणाचेर करूं ना, कांय भाश्य वेगळ्या तरेन करूं ना. सो लोक म्हणटात की बाबा पळय, दिगंबर कामत हांणी आपलें हें पळय, आयज तो मंत्री जालो. मायकल लोबो सारको उठ सूट बडबडीत रावता, सरकारा अगेन्स्ट कितें उलयत रावता आनी आजून तेची स्थिती तीच आसा म्हणून. सो हें कशें तुमी पाळटा? संयम पाळप हें कशें पाळटा? हेच ल्हानपणांत जाल्ले म्हजे संस्कार. म्हाका थोडे संस्कार हांवें आवय कडल्यान घेतिल्ले ल्हान आसतना. आतां सांजचो 7 वरांचेर आयलो, पयलीं हात पांय धुवप, देवा मुखार बस, शुभम करोती कल्याण, अशे थोडे संस्कार हे म्हाका ल्हानपणांत आवयन जे इनबिल्ड जाले. आनी अशें म्हणटा की एपीजे अब्दुल सांगता पळय, डीडी कोसंबे लेक्चर सिरिजांत सांगिल्लें की 2 जागे आसा ज्या जाग्याचेर मॉरल व्हॅल्यूज आनी संस्कार तुमकां मेळपाक शकतात भुरग्यांक. एक घरा कडेन आवय आनी दुसरो प्राथमीक शिक्षक इन ए प्रायमरी स्कूल. हें ताजें तत्वतंत्र खरें अशें हांव मानता. सो तुमचो कोल केन्नाच हालो ना. आमी पळयलां तुमचेर कितलीय टिका केली तर तुम्ही काय रिप्लाय दिता आनी मागीर टिका करपीच म्हणटा अरे बोवाळ करून कितें फायदो आहा, आमीच हांगा फ्लॅट जाता म्हणटा विरोधक. सो हें तत्व प्रत्येकान पाळपा जाय म्हणटा तुमी राजकारणान, उलोवप ना. सी चड थस दिवपा जाय, काम करपाचें, सायलंटली काम. युअर वर्क शूड स्पीक. तूं चड उलोवचे पेक्षा युअर वर्क शूड स्पीक. आपोआप लोक म्हणटा न्ही, म्हणजे अल्टिमेटली तुका लोक काम करता तें पळोवनच तुका सपोर्ट करता किंवा तुका अपोज करता. सो काम उरता म्हणटा तुमी. उलोवप आसता तें उलयलें, वाऱ्यार गेलें, सोंपलें. काम उरता तुजें सारकें. ओके. सो आतां पीडब्ल्यूडी खात्याचो तुमचे कडेन भार आयला, बिल्डिंग सेक्शन तुमचे कडेन आसा आनी फाटल्या कांय वर्सांनी गोंयांत वादग्रस्त विशय थारला तो कला अकादमीचो. वचत थंय कला अकादमीचो वाद चलतालो, तो स्लॅब कोसळ्ळो, सगळें जालें, मंत्र्याक सुद्दां घरा धाडलो. तुम्ही आतां हें कला अकादमी जावं आतां तुमचें मडगांव रवींद्र भवनाचें रिपेराचें काम चालू आसा, सगळें चालू, तुम्ही हाचेर कशें लक्ष दवरून रावतले किंवा लोकांक तुमी रवींद्र भवनाक कालच हांवें व्हिजीट केल्या. ती कमिटी जी सुपरवायझरी केल्या विजय केकरेच्या नेतृत्वा सकल ती कमिटी थंय आशिल्ली. ओके. सगळे कॉन्ट्रॅक्टर्सय आशिल्ले, पीडब्ल्यूडीचे इंजिनियर्स आशिल्ले. म्हाका रावंड मारून ताणें दाखयलें. सगळें काम तांचें व्यवस्थीतपणे टायम बाउंड पद्दतीन चालू आसा. आतां हें काम बेगीन जावपा खातीर
मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान खूब हेल्प केलो आमकां, म्हणजे फटाफट फायली क्लियर करपाक. ताणें सांगिल्लें की रवींद्र भवन हें लोकांक गरजेचें, बरोबर, सगळ्यांक ड्रामा करपी तियात्र करपी तांकां थंय डिले जावपाक जायना. बरोबर. दुसरो भारतीय जनता पार्टीचो अध्यक्ष आहा पळय दामू नायक, वही त्या रवींद्र भवनाचो खूब तेंप अध्यक्ष आशिल्लो. बरोबर. सो ताकाय इंट्रस्ट आशिल्लें की तें बेगीन काम जावचें आनी तें मॉनिटर करचें. म्हणजे काल गेल्ले तेन्ना एक बरें दिसलें की काम सामकें नेटान चालू आसा, शेड्यूल तांणी दिल्लें आसा, त्या शेड्युला प्रमाणे आमी मॉनिटर करतले, कमिटी मॉनिटर करता. आनी तांणी सांगलें की क्वॉलिटीचें काम, क्वॉलिटी बरी जाल्या, बहुधा सगळें सारकें चल्लें तांच्या शेड्युला प्रमाणे जाल्यार 30 ऑक्टोबर पर्यंत कंप्लीट जावपाक शकता अशें आसा, अशें वातावरण आसा. आणि कला अकादमीच्या बाबतींत कला अकादमीच्या बाबतींत हांव अजून व्हिजीट करूं ना, पूण ते म्हाका काल कमिटीचे मेंबर म्हणटाले तुमी एक दीस येया, वी वील हॅव ए मिटींग, डिस्कस कितें आसा जाल्यार. हांव गरज पडले जाल्यार हांव वतलो थंय केन्ना तरी फुडल्या आठवड्यात. ओके, म्हणजे तुम्ही ती जबाबदारी घेऊन एकदा ते आर्ट अँड कल्चर प्रॉब्लेम ट्राय टू रेक्टिफाय. ओके, सो तुम्ही हे लोकांक सांगपाक सोदता की आता जे कितें जातलें तें ट्रान्सपरंट मॅनरान सामकें सिस्टमॅटीक. आनी आतां रवींद्र भवनाक सांगलें न्ही, त्या कमिटीकच कॉन्फिडन्सान घेतलें न्ही. तांणी तांची मिनिट्स तांणी काल म्हाका सगळीं दिलीं. तांचे 2 मिटिंगे जाल्यो, तातूंत ताचे मिनिट्स आसा, ती मिनिट्सूय दिली. आनी ताचे सगळे बरे लोक आसा, म्हणजे कनेक्टेड विथ सारके ह्या सगळ्या फिल्डा कडेन कनेक्टेड आशिल्ले लोक आसा. तुमकांय त्रास जातालो कला अकादमीचो सगळो एपिसोड जालो तो पळोवन, बिकॉज तुमी एका तेंपार मंत्री आशिल्ले, तुमी सिनियर. हांव एक तुमकां राजकारणी म्हणून विचारिना, हे पक्ष भिक्ष, पूण तुमकां जशी लोकांच्यो भावना जाल्ल्यो की कितें जालां हें कला अकादमीचें. कला अकादमी इज एन आयकॉनिक स्ट्रक्चर अशें हांव मानतां. चार्ल्स कुरया हो म्हजो बरो आमीग. म्हज्या विनंतीक लागून त्या वेळाचेर तो आयलो. तो नॉर्मली इतलो बिजी मनीस, बरोबर. तेन्ना ताणें रिजनल प्लॅन करपाची जबाबदारी जेन्ना हांवें ताचेर दिली तेन्ना तो हांव ताका 2-3 खेपे ताका बॉम्बे वचून मेळ्ळो. बरोबर. आनी तो म्हणपाक तुजे कन्सिस्टन्सी पळोवन आपूण एक्सेप्ट करता. आपल्या खरेंच दिसलें की यू हॅव गॉट द इंट्रस्ट ऑफ गोवा एट द हार्ट. करेक्ट. आपूण एका कंडिशनाचेर येता, आपल्याचेर कसलेंच प्रेशर येवपाक जायना कित्याय खातीर. प्रेशर आयलें जाल्यार आय वील रिजायन एंड गो. आनी आयलो आनी ताणें कॉन्ट्रिब्युशन दिलें प्रिपेरिंग ए रिजनल प्लॅन. ताजे सारक्या मनशान तें तेन्ना केल्लो तो प्लॅन बीन ताणें केल्लो, म्हणजे बरें पयलीं न्ही तें त्या टायमाचेर जालें. सो तुमकां मातशें वायट दिसतालें हें सगळें ज्या पद्दतीन तें जालें तें ती म्हाका दिसता तें इट वॉज अनफॉर्च्युनेट, मोस्टली अनफॉर्च्युनेट. सर तुमी इतले वर्सां आतां राजकारण 4-5 फावटी तुमी निवडून आयल्यात, मुख्यमंत्री जाले 5 वर्सां, बट एक अशे विरोधक सदांच म्हणटा की दिगंबर कामत हांचें नेतृत्व फक्त मडगांवां पुरतें उरलें, ताच्या भायर ते पावूना. हें तुमी मुद्दाम जावन तुमकां दवरिल्लें काय हो आरोपच मान्य ना तुमकां? हांव सगळे कडेन म्हाका एक्सेप्टेबिलिटी आसा. काणकोण गेल्यार काणकोणा आसा, केपें गेल्यार केपें आसा, खंय ना ती सांग. म्हणजे एक्सेप्टेबिलिटीच्या बाबतींत, सपोर्टाच्या बाबतींत, रिलेशन्साच्या बाबतींत म्हाका जें दिसता की सगळे कडेन लोकांचे बद्दल अपेक्षा आशिल्ली. लोकांक दिसतालें की हांव मंत्री जावचो. जनरल कन्सेन्सस भायर दिसतालो. लोक म्हाका सांगताले आमी मागता देवा कडेन की तूं मंत्री जावचो बी अशें. सो आतां कोण कितें बरयलें किंवा कोणें कितें म्हटलें ताजो म्हाका हांव तुका सांगलें न्ही, हांव काम करून वयर सरपी मनीस. सो म्हाका ताजो फरकय पडना काय. सो हें तुमी तत्व सारकें पाळना की कोणें कितें बरोवं कितें उलोवं आपलें काम. हांव केन्नाच कोणाक फोनय करपाक वचना. पत्रकारांनी सुद्दां कितेंय बरयलें, आज पर्यंत हांवें एका पत्रकाराक फोन केला कित्याक बरयलें तुमी हें काय म्हणून म्हाका ते तुमी तापयलें म्हणून अरे तुमी आपली फकाणां कितें मारता. ना दॅट इज ऑन द स्पॉट अशें जालें तें इन्स्टंट. म्हणजे हांव तांकां कित्याक म्हणलें की तुमी वायरो देवाचो मनीस बी अशें कॉमेंट मारता पळय, दॅट इज नॉट फेअर. तूं म्हणा म्हाका देवाचो मनीस म्हणून न्ही, पूण अशें तें सरकास्टीक उलयनाका. म्हाका सोड, म्हाका कांय परिणाम जायना, पूण काय तुमी देवाची फकाणां मारता तातूंतल्यान अशें म्हजें म्हणपाचो अर्थ नाशिल्लो. हांवें तेंच म्हणलें तांकां, अरे कित्याक हाची फकाणां करता. पयर तुमचो एक व्हिडिओ व्हायरल जालो पळय, तुमी सांगलें बीन तो आपलो विपर्यास केला म्हणून म्हणण्याचो. तुमचो एक व्हिडिओ व्हायरल. तो व्हिडिओ परफेक्ट आसा. हांव आजय म्हणटा तो व्हिडिओ सारको परफेक्ट. हांवें आचार्य प्रमोद कृष्णमाचे वर्ड्स रिपीट केले. और 15 साल बीजेपी हार नहीं सकती अशें म्हजें वर्डिंग आसा. करेक्ट. कोणें तरी आ नहीं सकती गेले, हांव आ नहीं सकती कित्याक म्हणटलो. हांव स्लीप ऑफ टंग तसली करना. हांव एक्स टेम्पोर स्पीच दिता. काळ आमी पळय म्हजी खंयच्योय स्पीची. हांव पेपर सुद्दां घेवन वचना. आज हांव इंजिनियर्साच्या फंक्शनाक गेलो, एक्स टेम्पोर स्पीच दिलें.
बरोबर. सो ताचो विपर्यास शब्दाचो खेळ करून परत पण आतले कितें केलें म्हण ताचो परिणाम म्हजेर जायना व्हडलोसो. बरं एक निमणो प्रश्न तुमकां विचारता देवाचो हे रेफरन्स येता म्हणून आमी तेन्ना पळयल्लें की जेन्ना इलेक्शना वेळार तुमी स्वता ते तुमच्या तोंडांतल्यान ती एक हें म्हटिल्ली पळय म्हणजे देवा कडेन सांगिल्लें की आमी फुटचे नाय हें करप हें चूक जाली अशें दिसता तुमकां देवाच्या फुड्यान तुमी स्वता देवाच्या म्हऱ्यांत वचून दुसऱ्यान सांगिल्लें गाराणें घेवप आनी मागीर हांव प्रसाद घेता देवाचे. बरोबर तर आमकां कोणाक खबर आहा प्रसाद कितें म्हणटा ते सदां घेता न्ही. हांव कन्स्ट्रक्शन करता आसतना देवा मुखार वचून म्हणटालो हें प्रपोजल म्हाका आयलां देव बरें करून दिता जाल्यार हांव तें घेता ना हांव सोडटा अशें हांवें कितलींशीं प्रपोजलां सोडल्या. बरोबर. सो हे सगळें हांव करचे पयलीं हांवें म्हजे पुरतो हांवें प्रसाद घेतिलो आनी म्हाका प्रसाद न्ही तुमी जी गाराणी घातिल्ली पळय देवा कडेन शपथ घेतिल्ली म्हणून हांवें मागीर प्रसाद घेतले न्ही देवाक. अशें जाल्लें अशें गाराणें घाल्लें आमच्या तेन्ना आतां अशी परिस्थिती आसा की हांव अशें करपाक सोदतां म्हाका प्रसाद दिलो देवान चालू. सर राजकारण सगळें वेगळें तें जातलेंच पूण आमी जेन्ना तुमकां पळयता तुमी सामके फीट एंड फायन दिसता आमकां तेचें कारण किंवा ताचो मंत्र कितें? ना हांव पयलीं वचून स्पोर्ट्समॅन कितलीं वर्सां भुरगेपणांतल्यान 30 वर्सां 35 वर्सां हांव बॅडमिंटन खेळ्ळां मागीर स्विमींग करतालो वॉकिंग करतालो सकाळ अजुनी म्हाका हॅबीट सकाळ फुडें उठपाची 5 हांव उठ्ठा सकाळ फुडें 11 न्हिदता उठून मागीर योगा करता एक्सरसायजीस करता घरा कडेन सगळें रिडींग करता कितें आसलें जाल्यार बरोवपाचें काम करता म्हणजे तशें म्हजें रुटीन सारकें तशें आसता. सो राजकारण करून हें तुमचें तुमी हें मिनिमम म्हाका सांबाळटाच हांव. ओके. सर मनोहर पर्रीकार आतां तुमी मंत्री जाले उपरांत एक व्हिडिओ परत व्हायरल जाल्लो एक मुलाखत दितना ताणें म्हटिल्लें की सगळ्यान आपल्याक वायट दिसलें किंवा हें जालें ते जेन्ना दिगंबर कामत हांणी जो मनीस हयात ना ताजेर हांव कांयच कॉमेंट करना. ओके. लास्ट प्रश्न एज अ सिनियर पॉलिटिशियन म्हणून मुख्यमंत्र्यांक बीन तुमचो कितें तुमी मंत्र बीन दिला बाबा अशें करिया? ना हांव कितें उलोवपाचें आसलें जाल्यार मुख्यमंत्र्या कडेन डायरेक्ट उलयता सांग. ओके. थेट मुख्यमंत्र्या कडेन आनी भाजपाच्या लिडरशिपी कडेन तुमकां आनी कोणाची गरज नासता भाजपाच्या लिडरशिपी कडेन वतना किंवा उलयतना अशें? ना म्हाका तशी परिस्थिती ना म्हजी न्ही म्हाका सगळें वळखता पर्सनली वळखता म्हाका सगळें. त्या वेळाचेर पयले 4 आमदार आमीच न्ही आनी कोण पयलीं 4 वाळपय नरेरी हळदणकर. सो सर तुमी आमकां वेळ दिलो आनी जें कितें विचारपाक जाय आशिल्लें तें आमी विचारलें. हेज्याय फुडें तुमी आमकां जेन्ना गरज पडटली आमी तुमकां विचारलें तेन्ना असोच वेळ दिया आनी तुमच्या कडेन उलोवप किंवा तुमचो अनुभव प्रशासन ह्यो सगळ्यो गजाली आमच्या दर्शकां पर्यंत पावोवपाक आमकांय बरें दिसतलें. आमी हांगाच थांबता. देव बरें करूं.